कितें जालां काय म्हणल्यार मांडोप ह्या एरियान एक रेप केस जाले. 70 वर्सां बायलेचो रेप जाला आनी पोलिसांनी त्या कल्प्रिटाक, त्या रेपिस्टाक धरला. कल्प्रीट सुद्दां म्हणना, त्या रेपिस्टाक धरला. आनी एज पर इन्फॉर्मेशन, त्या रेपिस्टाची वर्सां आसा 45 इयर्स आनी तो रावपी खंय काय म्हणल्यार कन्न शिवापूर म्हणून. सो आमचो जेन्ना डिमांड आयलो की विचारपाक आयले तेजे टेनंट वेरिफिकेशन फॉर्म आसा की ना, कित्याक फाटल्या दिसांनी तेन्ना आमी पळयल्लें की पोलीस सगळे कडेन tenant verification campaign करताले. आनी जेन्ना आयज आमकां कळ्ळें की तेजे टेनंट वेरिफिकेशन फॉर्म ना, नाय थंय भाड्याक कोण रावता. आमी भाडे दवरले म्हणून प्रॉब्लम ना, पूण भाड्याक दवरल्या लोकांचो इन्फॉर्मेशन आसा काय ना. आनी जे शॉप एक एकदां कशें आसता, तो रावता एक कडेन आनी कामाक येता दुसरे कडेन. ते त्या शॉपवाल्यांनी त्या हेजे कित्याचे म्हणटा ते त्या कामगाराचे टेनंट फॉर्म हांगा दिवपाची गरज आसा. आयज फाटल्या दिसांनी तुमी पळयलां आसतलें की 6 वर्सां भुरग्याचोय रेप जाला आनी आयज पळोवपाक गेल्यार 70 वर्साच्या बायलेचोय रेप जाला. म्हणल्यार आमी एवरी टायम कितें म्हणटाले की चली भुरग्याचे न्हेसपाचेर, हेजेर तेजेर रेप जावपाचे चान्सीस आसा. तशें कांयच ना, ही फक्त चिंतपाची गोश्ट. आयज मेन म्हणटा ते एक मनशाचें मायंडसेट, राक्षस मायंडसेटा खातीर ही गोश्ट घडला. सो इमेजीन करा, एक 45 वर्साचो भुरगो वचोन 70 वर्साचे बायलेचेर रेप करता आनी तेन्ना हांगा सोदपाक गेल्ले कडेन कळटा की तेजे लेटस्ट टेनंट वेरिफिकेशन फॉर्म ना. सो त्या एरियान खुबशीं स्कुलां आसा, त्या एरियान वेगवेगळे रिलिजियस प्लेसीस आसा, थंय खुबशे लोक अनवळखी लोक भोंवतात. नाय थंय कॅमेरा ना. सो ह्या परिस्थितीन आयज तेणी रेप केला का धरला, त्या रेपिस्टाक हाडला. सो फाल्यां कोणाच्या मनान हें राक्षसपण येतलें, कोणाक कळपाक ना. सो हेजेर पोलीस कितें इनिशिएटीव घेतलो की त्या रेपिस्टाक धरलो, भितर उडयलो, तेजेर केस घातली, थंय काबार जावपाक जायना. आमचो आज आमी हांगा आयला तो क्लियर कट डिमांड आसा की आमी रेपिस्टाक धरले ते बेस्ट गजाल, पूण हेज्या फाटल्यान फाल्यांच्यान तो कॅम्पेन करपाचें सोडून डोर टू डोर वचून वेरिफिकेशन करा की तुमच्या घरान कोण रावता, तुमच्या घरान कितले भाडेकार आसा, कितें आसा, हे मागणी मागपाक. कित्याक आयज पीआय ना, पीआय मिटिंगे गेला म्हणटा. जी बायल मनीस एल पी एस I जी पळयता ती ना. सो थंय आशिल्ले पीएसआयन इन्फॉर्मेशन दिला की हेचे खातीर आमी वेरिफिकेशन, टेनंट वेरिफिकेशन फाल्यांच्यानूच स्टार्ट करतले. पीआया कडेनूय उलय म्हणला तेणें. आनी बेसिकली नावेलीच्या गांवांनी म्हाका दिसता असली गोश्ट आतां खुबश्या वर्सांनी किंवा घडली नाशिल्ली, आयज कानार पडला आमच्या. मागता डिपार्टमेंटा कडेन की जाता तितके बेगीन वेरिफिकेशन स्टार्ट करा आनी आयडेंटिटी जशें करून लिपयतात पळय, ती आयडेंटिटी रेपिस्टाची भायर करपाची गरज आसा. तांकां लिपोवन व्हरोन भितर दवरून फायदो ना, कित्याक रस्त्यार मागीर तांकां थापटावपाची गरज आसा. आयज पळोवपाक गेल्यार रेपिस्टांक अशी परिस्थिती केला की तोंड लिपोवन व्हरा. कित्याक तोंड लिपोवन दवरून दवरपाक जाय? सांग मरे, कोणें रेप केला ते हाडून दवरा तांकां रस्त्यान मदीं, ना लोकां कडेन दिया आनी फास्ट ट्रॅक केसीस जावपाक जाय. आयज आमी म्हणपाक शकता की अशें तशें 70 वर्साच्या बायलेचो समज रेप जाता आनी त्या रेपिस्टाक तोंड लिपोवन भितर दवरताले आनी कितें उरला कितें? आयज आमकां पळोवपाक मेळना कोण रेपिस्ट तो. ताका फिंगरप्रिंटा व्हेला म्हणपाक लागले. तेजे फिंगरप्रिंट आनी फिंगरप्रिंट बी कांय नाका, ताका हाडून दाखया आमकां बाबा हो रेपिस्ट म्हणून. आयज समज तूं गोंयच्या खातीर कोणी झगडटा जाल्यार ताका तोंड दाखोवन भितर उडयता आनी आज खंयच्या एक बायलेचो रेप जाता जाल्यार ताका तोंडान बुकूळ हें बावटो बिवटो घालून भितर व्हरून दवरता. सो आमी हीच मागणी केल्ली की रेपिस्टाक दाखया कोण रेपिस्ट तो, लोकांकूय कळूं दी रेपिस्ट कशें दिसता ते, हेंचें नेतृत्व कशें आसता तें. आनी दुसरें म्हणटा ते टेनंट वेरिफिकेशन जें आसा ते फाल्यांच्यान फक्त कॅम्पेन म्हणून करनाकात, रियल टेनंट वेरिफिकेशन करपाची गरज आसा.